ही निवडणूक जणू काही लोकांच्या म्हणण्यानुसार की विधानसभेची कशी निवडणूक आणि तुम्ही भरपूर मेहनत घेतल्यात ज्या पद्धतीने तारा निवडपाक येवपाक जाय आणि ती तिन्ही मेहनत घेतल्या कितें सांगू सोदता आजच्या मतदाना दिवशी सगळ्यात पयली म्हणल्यार सगळे आमचे मोर्जी मतदारसंघाचे मोर्जी मांद्रे आनी आगरवाडे चोपडे तेंचे धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी फूल सपोर्ट दाखयला आमकां आमचे कॅन्डिडेट जे आमी दिले तारा माई हडफडकर तिका सगळ्यांनी भरघोस असो सपोर्ट तुम्ही वचात ते बुथाचेर आयज दिसतलो म्हणजे ऑपोजीट कोणाचे तुका टेबलूच दिसचें ना अलोकूच दिसचें ना पूण सगळे आमचे कार्यकर्ते सारके फूल फ्लॅश तिका निवडून हाडपा खातीर एकी कडेन रावलेले आहात आनी डेफिनेटली आमी सगळे कडेन लिडींग आसतले आनी 100% विक्ट्री आसतलीच आसतली हे फक्त सगळे श्रेय वयता आमच्या तिनूय गांवच्या जनतेक ज्यांच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी आमच्या कॅन्डिडेटचेर विश्वास दवरलो की ती फुडें ह्या सगळ्या तिनूय गांवांनी आपले कार्य करतले ZP फंडांतल्यान सगळीं कामां करतली म्हणून म्हाका खूब बरें दिसलें जेन्ना आमी प्रचार सुरू केलो मोर्चे आईक नमस्कार करून त्या दिसा पर्यंत लास्ट दिसा पर्यंत जो म्हाका लोकांनी इतलो उत्सव कसो एक कार्यक्रम म्हणजे इलेक्शनाचे अशें दिसूंकच ना कितें आमी इलेक्शना खातीर वोटींग मागूंक भोंवता कशी इतलो उत्सव कसो दाखयलो आनी खरीच खूब सगळ्यांनी म्हाका जे आमचे म्हाका हांगा मोर्चे आगरवाड्याक चोपडे आनी मांद्रे हे म्हाका गांव लागता आनी तेतूंतले सगळे म्हाजे जे वॉर्ड मेंबर आसात ते 27 वॉर्ड मेंबर जे म्हाज्या वांगडा सरपंच पंच हे आसले तेंच्यांनी म्हाका खूब असो सपोर्ट केलो आनी हांव एकच सांगूंक इच्छिता की म्हाका तर हे इलेक्शन कशें दिसूंक ना आनी सहज कशें हांव निवडून येतले बाईच्या जे काम आसा त्या कामाच्या हेतून आमचे थोडे खंय तरी काम आसा तेज्या हेतून आनी हांव एक म्हाज्या मनान जेन्ना रावपाचें एक इच्छूक जालें की OBC जाली आनी एक रिजर्व OBC आसा महिला खातीर OBC आसा त्या खातीर हांव खंय तरी उबें रावचें लोकां खातीर उबें रावचें हें म्हाका मना पासून दिसलें आनी हांव लोकां खातीर रावला लोकांच्या कामा खातीर लोकांची कामां जी आसा पळय म्हणजे कामां ही सगळीच करतली पूण तांकां फुडें व्हरपाक निवडून येवन घरा कडेन रावतले अशी म्हाजी हें ना निवडून येवन हांव काम करतलें ही म्हाजी अपेक्षा आसा आनी ती हांव सगळ्यांच्या ज्यो म्हाज्या खातीर जितक्यांनी कश्ट केल्या म्हाज्या वांगडा भोंवल्यात तेंचे सगळ्यांचे जे श्रेय आसा तें फळ हांव तेंच्यांनी म्हाका दिलें हांव तेंकां दितलें येस थँक्यू